फक्त थंय घातली पयली ती थंय जॉईंट करपा उरले ती केली तेणी. उदक मेळटा गो सद्याक कितले टायम उदक आसा? उदक आमकां मेळत ना. आमकां सकाळचे देवत आनी सांजचे तर येयत ना उदक. येयना सांगले डिपार्टमेंट सांगला आमी आतां तेका सागराकू सांगला येयना. उदकाक शॉर्टेजी जाल्ली आसा. डिपार्टमेंट ज्या जाग्यांनी नवी पायपलायन घालपाची आसा किंवा ज्या जाग्यांनी सद्याक काम करपाक सोदता की उदक लोकांक मेळना, पण जे पयलींचे प्रोजेक्ट कोटी खोट्याचे पेंडींग पडल्या, एक जाक्यां पडला, एक वोट्या बांदार वरगण भागांक पडला, ह्या हेजेर कांयच उलयना. ह्या बाबतींत तुमी कितें म्हणटले? हय, ह्या दिसाक आतां जे कसबवाडो म्हणटा थंय जे जागो आसा थंय लोकांक 10 ते 15 मिनटां सुद्दां सारकें उदक येना. डावनल पार्टां थोडी मेळटा, पूण जे वयर आसा तांकां थोडें सुद्दां उदक मेळना. इतलें हें उदकान आसून आज हे वॉटर डिपार्टमेंटांतले आयल्या की ती ही लायन कितें फोडून कितें तरी दुसरी लायन कितें ते हें आसा म्हणटा ते आतां 1 वर्स पयलीं तांणी हांगा लायन घाल्ली म्हणटा ते 1 वर्स घालून तांणी इतली सुद्दां जपणाय घेतली ना की बाबा ती लायन सारकी आसा काय ना चेक करपाची. काडपा खातीर रस्तो फोडपाचो म्हणटा. सो आज एकदां जाता ही हॉट मिक्सिंग कार्पेट पडल्या खंय आनी 6 ते 7 वर्सां येता. सो परत लोकांनी तेच हातूंत जगप खड्डे आनी हातूंतल्यान रस्तो फोडून. सो आज हे डिपार्टमेंटाक कळूं जाय आशिल्ली. आनी दुसरी गजाल जे आतां हे जे आशिल्ले हातून जे उदक आमकां मुबलक प्रमाणात आसा, पोरू तर आमी लोकां मदीं तो व्हिडिओ थंय वचून शेअर केल्लो. आमी स्वता लेटर डिपार्टमेंटाक बरयलें की हो प्रोजेक्ट बेगीन बेगीन चालीक लावचो, पूण म्हाका कळना की कितें तांचें जालां. एक मनशाची तांकां NOC जाय आनी त्या मनशा कडेन खंय प्रॉमीस केल्ली की तांकां जेन्ना हो प्रोजेक्ट सुरू जातलो की तांचे घरांतले एक मनशाक थंय कामाक दितले. सो आज हे कामाक ते दिवपाक सोदनात म्हणून तो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आनी कोट्याचो प्रोजेक्ट बंद उडयला आनी जे 100-200 लोकांच्या तळ्यार उदक पडटालें तें बंद केलां. सो हे डिपार्टमेंटाची टोटल निश्काळजीपणां आसात. जागे भागाक उदकाचो एक प्रोजेक्ट केल्लो, सादारण कोटीभर रुपये मोडल्या. त्या प्रोजेक्टा बद्दल कितें पंचायती डिस्कशन केलां सरपंचा बरोबर? कांयच जालें ना. जाकेचो प्रोजेक्ट दिसता आमी पर्सनली गेल्ले 5-6 वर्सां पयलींच्यान जेन्नाच्यान ती टाकी ती बांदप आशिल्ली आनी जाका कॉन्ट्रॅक्टर दिल्लो तेन्ना आमी तातूंत भितर करप्शन इनवॉल्व आसा, सगळें इन्फिरियर क्वॉलिटीचें काम जालां हें आमी प्रारंभार सांगतालीं. आनी आज जेन्ना हे प्रोजेक्ट तयार जावपाचो आसा, इवन डिपार्टमेंटाक पुरेपूर खबर आसा जी टाकी बांदल्या कितें आसा तें सगळें फॉल्टी आसा. सो तांची पितळ उगडी जावपा नाका म्हणून हातूंत भितर करप्शन इनवॉल्व आसा. पितळ आज तो प्रोजेक्ट तांणी व्हायट एलिफंट करून उडयला. पंचायती डिस्कशन येना की लोकसंख्या वाडल्या, नेत्रावळी भागांनी बिराडो वाडल्या, त्या भायर जें उदक आसा कमी जायत चल्लें आसा. एज अ पंचायत इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हूण सरपंच ह्या बाबतींत तुमी कांय डिस्कशन घेतला? नेत्रावळीचे सरपंच आनी बाकीचे सरपंच आसा तांकां उदक, नॅचरल रिसोर्सीस किंवा हातूंतले कांयच पडून वचूना. ती फक्त राजकारण आनी बेश्टी त्या खुर्च्यो तेंपोवपा जाय म्हणून बशिल्ले आसा. आतां फुडले हाका भितर हांव स्वता हो प्रस्ताव मांडटलें की बाबा हे उदका खातीर लोकांक प्रॉब्लेम जाता, आमी बेगोबेग ते प्रोजेक्ट इवन हांवें स्वता लेटर दिलां, आज पंचायती थ्रू एक लेटर वचचें किंवा तांकां डिपार्टमेंटा कडेन चवकशी करून तो प्रोजेक्ट कित्याक स्टार्ट जायना हातूंत भितर इंटरीन. पूण आज कोणूच तातूंत भितर लक्ष घालनात. बांय झऱ्यो ह्यो वाचोवपा खातीर खुबशे सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी आसा आनी सरकार म्हणटा वाचय म्हणटा, पूण तुमचे पंचायतीच्या अंडर अशें कितें वाचयल्लें आसा सद्याक ह्या 2 वर्सां भितर? सेंट्रल गव्हर्मेंटाची नरेंद्र मोदीची जी सिंचन योजना आसा जाका आज crores ऑफ रुपीज मोडटा, ताजे अंडर जो आमचो स्वताचो सरपंच आसा ताजो गांव घेतिल्लो आसा विचुंद्र्या. आनी म्हाका दिसना ज्या मनशाक स्वता एक आपली पोजेशनां आशिल्ली बांय, नॅचरल रिसोर्सीस वाचोवपाची ताका कांय कळना. ताजेर तो 2 वर्सां जालीं राजकारण खेळटा. अशी मनशाची गांवां ही सिंचन योजना केल्या ताजो 0 इफेक्ट जातलो. आनी ह्या मनशा भितर जाचो गांव सिलेक्ट केला, ज्या मनशाचो जो मुखेली आसा तोच जर तातूंत भितर जर तर बोणो आसा जाल्यार म्हाका दिसना ही सिंचन योजना आनी जातल्यो. सो म्हाका दिसता तांकां पयलीं सरकारान जांकां सिंचन योजना तांकां पयलीं हाडून बसोवन शिकोवपा जाय. उदक म्हणल्यार कितें, न्हंयो म्हणल्यार कितें, पंचायतीचो रोल कितें, पंचायती भितर कितें कायदे आसा, कितें करूं हांगा फक्त म्हजो वोटर, म्हजें राजकारण. आज तुमकां सांगता जेन्ना पयले फावटी जेन्ना हे बांय वाचयताली तेन्ना आमी जेन्ना स्टॉप नोटीस काडपाक लेटर केलें आनी सरपंचान स्टॉप नोटीस दिलें, त्या वेळार सरपंचा इतलो बोवाळ घालो सांगलें की हो मनीस आपल्या विचारता तुवें स्टॉप नोटीस काडलें, तुवें स्टॉप नोटीस काडलें. त्या वेळार पयलींचे मिटिंगेक ताका हांवें सांगलें
की हे जे स्टॉप नोटीस तूं सांगता म्हाका एकट्यान केन्ना कोणी विचारना ते बायचे हाजेर तूं इतली एक्शन घेतली कित्याक म्हाका खबर आसा हांव म्हजे कायद्यान असो म्हणून पूण सरपंच आज भिता की स्टॉप नोटीस काडले म्हण ताका दिसता आपणे व्हडले स्वर्गार हात लायलो पण ताका हांवें सांगिल्लें की हे जे कितें स्टॉप नोटीस तें काड म्हणटा किंवा तुका हे तूं म्हणून करना तुका ह्या खुर्चेचो पावर दिला जर तो तुज्यान जाता ते खुर्ची यूज करपाक उजार करपाक जायना तर सरळ देव म्हणून हांवें राखी नायकान सांगिल्लें आसा सो आज हे राजकारण करप चालू आसा मनशाक आज लोकांक गांवांक कायदे सांगपाक गरज आसा लोक जर कायदे जर कळना जाल्यार पंचायती तर्फे एक्शनी जावपाक जाय तांचेर कित्याक आज हे पळय अशें लोकांक त्रास जाता उदक मेळना ह्या टायमार लोकांक कळटा की आपल्या ताण लागता म्हणून सो हें नियोजन करपाची जबाबदारी रिप्रेझेंटेटिव्हाची आसता कितली लोकसंख्या आसा कितली बिराडे आसा हेजी टॅली सुद्दां पंचायतीन केन्ना केल्या बाबा आमकां कितली उदक लागतलें कितें नियोजन आसा केन्ना विचारपूस कांयच ना पंचायती फक्त जे बाकीचे येतात ते फक्त आपल्याक जाय तशी मनमानी करून तांची म्हाका दिसता जर तर तांणी पाहिजे हांव म्हाका फाटलें कांय खबर ना पण जे 1.5 वर्सां भितर हांव ज्या पंचायती आसा आनी मिनिट्स आमचे फोर्टनायट मिनिट्स जाता ते मिनिट्स जर ते कोण जर तो शिकिल्लो किंवा एक्टिविस्ट जावन हांची मिनिट्स जर तर ITA अंडर घेतली न्ही हे 6 डायरेक्ट डिस्क्वॉलिफाय जावन घरा वता इतलें हांणी घोळ केल्लो आसा सो देव बरें करूं आतां उदक आतांच सागर कोलमकर हांगा आयिल्लो असो कसा वाड्यार उदक मेळना पण ह्या वाठारांतल्यान बायपास करून दुसऱ्या वाड्यार दिवपा खातीर नियोजनां करपाक पण ह्या वाठारांतले जे लोक आसा ते म्हणटा की उदक पयलीं आमकां दिया ह्या बद्दल तुमी कितें म्हणटले आमी आतां सागर कोलमकर आयिल्लो तो ताजी ड्युटी करता पूण आमच्या लोकांनी तांकां सांगलें की आमच्याच वाड्यार पयलीं उदक मेळना तें सावरीचें उदक आमी आमच्या लोकांनी म्हणटा झगडून तशें हांगा हाडिल्लें आसा आनी लोक त्या उदकाचेर थोडे फार प्रमाणान आज कलरकोनाच्या उदकान जाता पण त्याही उदकाचेर आमकां तितलीच गरज आसा सो हें जें उदक आज जर तर दुसरे हातूंत व्हयलें जालें जाल्यार आमकां तांय उदक मेळपाना सो आज लोकांनी तांकां सांगलें की आमकां पयलीं उदक मेळटा काय ना ताजें तुमी नियोजन पयलीं करा आनी मागीर तुमी दुसऱ्याक उदक दिया सो ओके थँक्यू